9 वर्सांत भाजपा सरकारान कितें केलें तें सांगपा खातीर जे इव्हेंट चलयल्यात तेच एक व्हडलें स्कॅम. आम आदमी पार्टीन सणसणीत आरोप केला. विधानसभेत विचारपाक प्रस्न धाडून दियात. आम आदमी पार्टीन गोंयकाराक उलो मारला. व्हॉट्सएप वा इमेलीच्या आदारान धाडू येतात अशें आपाचो आमदार वेंझी व्हिएगशान म्हटलां. आपाचे 2 आमदार विधानसभेत पावल्यात. तळागाळांतल्यान लोकांचे सगळे तरेचे प्रस्न विधानसभे मुखार येवचे अशें आम आदमी पार्टीक दिसता. 18 जुलया सावन विधानसभा अधिवेशन जावपाचें आसा. त्या आदी पार्टीन लोकां कडल्यान तांच्यो अडचणी आनी मागण्यो धाडून दियात अशें कळीत केलां. ते खातीर आपान ईमेल आयडी दिला. आयकात बाणावलेचो आमदार वेंझी व्हिएगशाक. एक्झिक्युटिव्हली सेकंड इयर आम आदमी पार्टी आमी दोगूय आमदार आनी पार्टी मुखार सरून लोकां कडेन जे असेंब्ली सेशन आसा 18 दिसांचे ते असेंब्ली सेशनाक तुमचे जे क्वेश्चन्स आसात, तुमचे जे आडकोळ्यो आसात, तुमचे जे मुद्दे आसात ते मुद्दे असेंब्लीन रेज करपाक एक उलो केला. आमची ईमेल आयडी जावन आसा apaapgoa@gmail.com. हेजेर तुमी आमकां मेल धाडचो, वॉट्सएपाचेर आमकां वॉट्सएप धाडचे. डेट्स आमी आवट केले आसा to the press so that लोकांक कळपाक कितें चल्लां आनी केन्ना कसल्यो डेटीचेर कसलीं क्वेश्चनां मांडपाक जाता ती. कॉलिंग एटेन्शन आसा, 0 आवर्स आहा आनी प्रायवेट मेंबर्स बिलां 3 फ्रायडे आयिल्ली आसा. ते कसलीं बिलां घालपाक जाय गायड करचे आमकां आनी तुमचे सजेशनां, तुमचे issues. We will be the voice of the Goa and of Goans in the monsoon session this year. Bhajpa आतां विरोधकांक भियोवपाक लागल्या हे विधान स्पश्ट करतना वाल्मिकी नायकान कांय केशींच्यो देखी दिल्यो. जाल्यार भाजपा 9 वर्साचें सेलेब्रेशन म्हूण करता ते दुसरे तिसरे कांय न्हय तर आनीक एक स्कॅम अशें वेंझीन सांगलें. आयकात. भारतीय जनता पार्टीन खूब प्रयत्न केला. आमचो सरकार ना हांगा, पूण 2 आमदार आसा, पूण ह्या 2 आमदारांनी इतलें बरें काम केलां की गोंयांत सुद्दां ह्या आमच्या 2 आमदारांक भियेल्ले आसा. खूब प्रयत्न केलो वेगळ्या वेगळ्या केसीन आमचें नांव वाट लावपाचें. तुमी आयकलां मदीं व्हडलो बोवाळ जाल्लो की एक्सायज स्कॅम जालो दिल्ली, गोंयांत ताजे भरपूर कोट्यांनी पयशे रुपया मोडिल्ले गेले. खंय हें हाजें आतां कांय न्यूजूच येना. केन्ना तुमकां कितें अरेस्ट करपाक कितें पुरावो मेळ्ळो कांयच ना. सो असले खुबशे प्रयत्न भारतीय जनता पार्टी करता आम आदमी पार्टीक दामून धरपाक. आनी दिल्लीन तर आमचे सामके हातांचे सगळे पावरूच काडून उडयल्या. पंजाबाक सुद्दां आतां आमकां त्रास करपाक चालू केला, गोंयांनी तांचो त्रास करपाक चालू आसा. Celebration is another source of spending by creating an event all over and that whole budget utilise for celebrations is again another scam. So 9 कित्याकू 9 years 3 मंथ्सूय सेलिब्रेशन करतले ते, 9 years 6 मंथ्सूय करतले, 9.5 वर्सां, 10 वर्सां, 3-3 म्हयन्यान सेलिब्रेट करीत रावपाचें. कित्याक फायनली सेलिब्रेट करता तेन्ना पयशे खावपा मेळटा न्ही. So that is the whole thing about it. Celebration 9 इयर्सान कितें 9 years 3 months, 9 years 6 months अशें 9.3, 9.6 करीत रावपाचें. This is the whole story of the government here today. ना लोकांची कामां आडकोड जरी तरी हाडली जाल्यार सरकारान, जाल्यार मागीर सरकाराक लोक दाखयतलोच, ते एक गजाल. पूण आयचो सरकार is only yes sir, ना कांयच म्हणना आयज पसून येसूच म्हणलां सगळीं कामां, पूण कामां एकूय जायना. 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी कामां जाल्लीं तुका कांयच दिसती पडोनच ना. आनी आतां बजटाचें कळटलें कितली बजट केल्लो आमी आनी कितलो बजट खर्च जाला तोय कळटलो. पयरूच कोणें स्टेटमेंट दिलां म्हाका दिसता पावर मिनिस्टरान, 800 कोटी या 900 कोटी सँक्शन केला, but 50% is utilise. Sanction is done so much, 50% utilise. हाजेर कळोन येता की what is happening and what is the execution problem, कितें एक्झिक्युशनाक. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीस, जवाहर बर्वे आनी निखिल जल्मी.